हॅलो एव्हरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या ह्या न्यू ब्लॉगान. खूब ट्राय करता की डेली रुटीन डेली घालपाचें आनी कंटिन्यू रावपाचें. सो चला आतां म्हाजें बारीकशें जें मिनी गार्डन आसा न्हू तेजेर एक फावट मारया. सो पुदिना आनी जितली बीन बारीक बारीक झाडां आसा न्हू ती बीन जाल्ली आसा. हें तुमी एक्स्ट्रा आतां पळयतले बिकॉज न्हू हांवें तुमकां सांगलेलें की एक फावटी इंट्रस्ट घेतलो न्हू मागीर हांव फूल म्हाजें 100% लायत आसना. नीमचें झाड हाडलेलें आसा बिकॉज एक नीमचें कडुलिंबाचें पान वीकली तरी खावपाचें अशें हांवें डिसायड केलें. आनी बारीक बारीक हांगा न्हू झाडां येता लायक हांवें बियां घातलेली आनी ताजे लायक पानां बीन येयत आसा आनी इतलें बरें दिसता. स्नेक प्लांट हांवें म्हाज्या टिचरीच्या मावशे कडल्यान हाडलें एंड मागोन हाडलें, चोरून हाडूंक ना. बट हांवें हें नोट केलां की चोरून जेन्ना बीन हांव कितें हाडटा न्हू ती झाडां रोखडीच जाता आनी जेन्ना मागोन बीन हाडटा न्हू ताका खूब मेहनत घेवची पडटा. असो ही बारीकशी एक स्टार्टिंगूच म्हाजें मिनी व्लॉग न्हू सॉरी डेली व्लॉगाचें मिनी गार्डनाची एक फावट आसली. आतां येवयात आमी किचनान म्हणटकूच सकाळचें आतां म्हाजें मॉर्निंग रुटीन स्टार्ट जाल्लें आसा. आयज डबू मिरसांग 2 फ्रिजान आसली तेच म्हटलें डबू मिरसांगाची भाजी करया. खूब सिंपल पद्दतीन भाजी करता हांव. कायल घेतली तातूंत इल्लेशें तेल घातलें, तुमी पळोवंक शकता. आतां न्हू बाबू आमच्या बर ना, मामागेर गेलो आपल्या आई बर आनी ताजी मावशी थंय आसा. सो जेवण मातशें क्वॉन्टिटी वायज खूब कमी जातलें. येस, एक मणीस वाडटकूच तितली कांय क्वॉन्टिटी नासता बट येस करचीच पडटा न्हू. सो इल्लेशें तेल घातलें तातूंत सांसवां घातली, कांदो घातलो आनी डबू मिरसांग न्हू बरे भशेन चिरून घेतलेली हांवें क्युबिकल टायप कटींग केल्ली ती बीन घालून घेतली आनी स्टर फ्राय केलें. हेजें न्हू उदक मातशें कमी घालून बरें तेलान भाजतकूच एक वेगळी अलगशी टेस्ट येता. चड उदक घालूंक ना, ओन्ली हाफ अ ग्लास उदक घातलें म्हटल्यार हेका बरे भशेन शिजोनी आनी वयर प्लेट घालून दवरली. आतां ही शिजता म्हणसर म्हाजें न्हू चपाती बीन लाटून जालें म्हणोन हें सगळें आतां जें कितें तेजें लागणारी वस्तू आसा तें काडून हें पळय हांगा सायडीन दवरतलें. आतां खूब दिसांनी चिंतता हें जें हांव लाटफळ्याच्या पोंदां जें हांव भानशिरे घालता लायक आमी यूज करता न्हू कपडो यूज करता तें घालता तें म्हाका न्हू रिप्लेस करूंक जाय बाय अ न्यू मॅट टायप. बट ऑनलायन पयलें हांवें इतलें कांय म्हाका लायक जावंक ना. बट येस इतलें हांवें लक्षान दवरलें की नॅक्स्ट फावट जेन्ना हांव मार्केटींग करतलें मिन्स म्हाजो मंथली राशन भरतलें न्हू तेन्ना हे भाशेचो मॅट ट्रेंडी मॅट म्हाका घेवपाक जाय. सो डॅट लूक वायजूय बरें दिसतलें आनी तुमकां दाखोवपाकूय. तुमी पळोवंक शकता म्हाजे चपाते इतले बरे भशेन फुगता. कांय ना, जे सोसायटीर गवो मेळटा न्हू तेंच हांव डायरेक्टली ग्रायंड करून हाडटा आनी तेच पिठाचे हांव चपाते करता. सो येस फायनली म्हाजें ब्रेकफास्ट हांगा रेडी आसा आनी आयज म्हाज्या उलोवणा वयल्यान तुमकां कळत आसतलें की फूल फ्रेशली उलयता हांव बिकॉज म्हटल्यार न्हू घरान बाबू ना आनी किचकीच ना. येस सांच्या टायमार खूब उगडास येता बट लायक स्वताक रेस्ट घेवन आनी जितली बीन पेंडींग कामां आसा ती बीन करीत आसा हांव. देन घोवाक ब्रेकफास्टाची थाली प्रिपेर केली एंड हो दिवो वात हांवें लावंक नाहलो बिकॉज आजुनूय न्हावंक काय ना हांव. बट न्हू घोवान सकाळीं न्हातकूच रोखडो दिवो वात बीन दाखयता आनी हांवें म्हाजी फुडलीं कामां करपाक घेतली. आतां हॉलान जर तर तुमी लक्ष मारलें न्हू हांगा हांवें पड्डे बीन कांयच लावंक ना बिकॉज आतां एप्रील मंथ आसल्या कारणान सगळें म्हाका धुवन सगळे पड्डे तोरणां डोरमॅट एवरीथींग ईच एंड एवरीथींग जें बीन कितें हांव घरान यूज करता क्लॉथ वायज तें म्हाका सगळें धुवन दवरपाचें आसा आनी वतान बरे भशेन कम्फर्ट घालून सुकोवपाचें आसा. सो जितले बीन डोर कर्टन्स विंडो कर्टन्स देन ताजी तोरणां आनी कितें हांवें टेबल क्लॉथ जें हांव डायनींग टेबलाचेर यूज करता, मशीन धांपपाक कपडे किंवां जो फुडलो मेज आसा सोफा फुडलो जो मेज आसा ताज्या फुडें जे बारीक बारीक हांव डायनींग क्लॉथ यूज करता ते बीन बरे भशेन वॉश करपाक सगळें दवरलेलें आसा. म्हटल्यार घरान एकूय असो कपडो दवरूंक ना की बाबा वॉश करूंक जायना. इवन बेडरुमांतले सगळे बेडशीट कुशन कवर्स ईच एंड एवरीथींग सगळें काडून न्हू धुवपाक दवरलें आनी हें सगळें न्हू एट द टायम घालचें ना बट येस वन बाय वन म्हाका सगळें घालूंक जाय. सो येस तुमी आतां पळयतातूच कितलो कचरो जाता दिसभराचो आनी म्हाजी एक ही संवय आसा की फक्त दिसांतल्यान एकूच फावटी हांव फूल घराची आख्खी डीप क्लिनींग करता म्हटल्यार सान मारता. बाकीच्या टायमार इतलो कांय फूल हांव इंट्रस्ट घेयना. अशें म्हणटात की घरान दीसभर सान मारीत रावंक जायना झाडीत रावंक जायना. सो ओन्ली सकाळच्या टायमार हो म्हाजो रुटीन आसतातूच. हॉल एक फावटी क्लीन जातकूच आयलें हांव आमचें जें डेली यूज आमी बेडरूम यूज करता थंय आयलें. आतां तुमी पळोवंक शकता नॉट डायनींग ड्रेसींग टेबल म्हाजो
इतलो घाण जाल्लो आसा आनी हें न्हू सगळें म्हाज्या चेड्यान केलें बिकॉज तो पावडरीन हे दिसांनी इतलो खेळटालो म्हटल्यार पॉन्ड्स पावडरीचो डबो न्हू तेणें आख्खो खेळोन खेळोन काबार केल्लो आसा. मागीर म्हटलें नाका डेली क्लीन करप ना. हाजें जेन्ना वेकेशन स्टार्ट जातलें आनी हो खंय तरी 10 दीस मामागेर नाल्यार आनी खंय तरी वयतलो न्हू तेन्ना हें म्हटलें क्लीन करया. आनी एक्चुली तेजें हांगा कांयच काम नासता बट येस भुरग्यांक न्हू पावडर घेवन खेळपाची संवयच आसता न्हू म्हणून तो केन्ना अशें कामाक करीत रावता. सो फूल अशें बरे भशेन क्लीन करून घेतलें आनी ही न्हू म्हाका आवडूच आसा एक एक कॉर्नर क्लीन करून दवरपाचें. आमी बायलांक न्हू कितलें तें जेवण लेट आसल्यार जाता बट जेंकां क्लिनिंगाची संवय आसता जेंकां सगळें प्रॉपर तेच जाग्यार जाय आसता न्हू तें केल्या शिवाय अन्न आमच्या म्हटल्यार पोटानूच वयचें ना. ताका लागून न्हू ही म्हाका संवय भुरग्यापणांतल्यानूच आसा. म्हाज्यान जाता तितलें हांव करतां. हांव म्हणना की 100% फूल म्हाजें घर क्लीन आसता ईच एंड एवरी कॉर्नर. येस डस्ट नाजाल्यार कचरो आनी भुरगो घरान आसल्या कारणान खंय ना खंय तेजे टॉयज नाजाल्यार आतां दादलो घरान आसा म्हणटकूच ओलो जाल्लो तुवालो तेजे कपडे तेजे शॉर्ट्स हांगा थंय इवन म्हाजे देखून वस्तू खंय ना खंय आसतातूच. बट सकाळचें जेन्ना हें सगळें करता न्हू तेन्ना इतलें म्हाका बरें दिसता. खरें सांगू तुमकां हें काम हांव सकाळचें उठोन 7 जे स्टार्ट करता जेन्ना बीन घरान आसता 7 जे स्टार्ट करता न्हू म्हाका 9 ते 9:30 जाता हें सगळें ईच एंड एवरी कॉर्नर क्लीन करपाक. आनी हो डेलीचो रुटीन आसा. इट इज नॉट बिकॉज म्हाका फक्त तुमकां दाखोवपाचें आसा तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें आसा. म्हाका इंट्रस्ट आसा पयलींच्यानूच. पयलीं जेन्ना ल्हान घरानूय रावतालें न्हू थंय मातशें कितें जाता तितलें सिस्टमॅटीक बरे भशेन दवरतालें म्हाज्या भशेन मेरे तरीके से म्हणटा न्हू त्या भशेनूच. सो ड्रेसींग टेबल म्हाजें एक फावटी सगळें सेट जातकूच न्हू घेतली हांवें बेडशीट बेडाची सेट करपाक. आतां तुमी पळोवंक शकता जी नॉर्मली बेडशीट्स हांव यूज करतालें ती हांवें धुवपाक घातले. इवन हांगा विंडोचार कर्टन्सूय ना आनी ही बेडशीट्स जी आसा ताका इलास्टीक ना. म्हाजे 2 एक्स्ट्रा बेडशीट्स आसा ताका इलास्टीक आसा म्हटल्यार तेजो न्हू टेंशन नासता. एक फावटी सेट करतकूच तें आनी हालत ना. बट ही मातशी पयली भशेन बेडशीट लायक इलास्टीक नासतालें तांकां न्हू त्या भशेनूच. सो ताका लागून न्हू ही एक आयडिया हांव यूज करतां. लायक 4 कोनशांनी बारीक बारीक घांटे मारता आनी भितन बेडा भितन सेट करून दवरता. सो फायनली म्हाजो बेडूय रेडी जालो एंड कुशन्स जे आसा न्हू ते बीन चेंज केल्ले कुशन कवर्स. कुशन आतां भितरले कशें धुवपाचें कितें करपाचें तें लेंदी प्रोसेस आसतलें म्हणून ताज्यार इतलो कांय लक्ष दिवंक ना. बट येस कुशन सेट केलो बेडशीट सेट केलें एंड फायनली म्हाजो बेडरूमूय सेट जाल्लो आसा. आतां पोटाक तर भूक इतली लागलेली आनी ऑलमोस्ट न्हू हें सगळें करता म्हणसर 10 o'clock जाल्ली आनी 10-10:30 म्हटल्यार न्हू भूक लागतातूच म्हाका. सो बारीकसो एक ब्रेक घेता आनी पयलीं पोट फिलअप करून घेता आनी मागीर परतून उरलेलीं कामां आसा जाल्यार करता तुका. चला तर गायज आतां बारीकसो ब्रेक घेवया पोट फूल करया आनी मागीर परतून पेंडींग कामां आसा न्हू ती करपाक घेवया. म्हणटात न्हू लायफान हॅपी मुमेंट सॅड मुमेंट आसतातूच. फाटल्या दिसांनी खुबशे अशें कितें लायक बरे दीस आसले बट थोडो टायम असो येतालो जेन्ना हांव मातशें पॉज घेतालें बिकॉज 2 फावटी हांव गाडयेनूय पडलें सिरियसली सांगू लायक चलत्या गाडयेर ना बट येस म्हजी जी गाडी आसली ती स्लो आसली बट एक सायडीनूच म्हाजेचेर येयली आनी बाय गॉड ग्रेस सिरियसली म्हाका कांयच जावंक ना. बट न्हू अशें म्हणटात न्हू की सदांच दीस सारके नासता खंय तरी एक वायट टायम येता दीस आपले सारके नासता तेन्ना लायक थंड पेशंट रावन हे सगळें पळोवंक जाय आनी फक्त देवाचेर विश्वास दवरूंक जाय आनी तेंच हांवें केलें. अजुनूय म्हाका भंय दिसता गाडी खंय तरी पयस व्हेली नाजाल्यार अशें दिसता की स्लीप जातलें हांव पडटलें एक मनान भंय बसलेलो आसता. आनी जेन्ना वन्स टुवायस जाता न्हू तेन्ना मातसो भंय आनी वाडटा. असो अशें कितें कितें जायत आसता लायफान. पळय नशिबान जें आसता न्हू तेंच जावपाचें आसा आनी तेंच जातलें ताका लागून इतलें कांय टेन्स घेवंक जायना हें म्हाजें न्हू घोवाचीं उतरां एक्चुली. सो बारीकशे अशे थोडे एक वायट दीस आसले न्हू ते तुमच्या बरोबर शेअर केले. बट येस कॅर घेतलें हांव म्हाका कॅर घेवपाकूच जाय बिकॉज आय एम अ फॅमिली डिपेंडेंट पर्सन. आनी गायज तुमकां सांगू सदांच दीस कांय सारके नासता न्हू अप एंड डावन्स आसतातूच लायफान आनी आसोंकूच जाय ताज्या वयल्यानूच आमी शिकता आनी शिकोवन लायफान घेवपाकूच जाय. सो येस सगळें डायनींग टेबल एंड बेडरूमांतले जे मिनी टेबल आसले ते बीन सेट केले आनी बरे भशेन न्हांवून घेतले. खूब फ्रेश दिसलें. आतां गरमीच्या दिसांनी न्हू
ऑयल लावंक ना तरी फूल केस अशे लायक फूल ऑयली चिकचिकीत जाल्ले आसता आनी इतलो वाज येता. बट हे गरमीच्या दिसांनी गरम गरम उदक कांय न्हायत ना हांव, थंड उदक न्हांवता. बट सिंटॅक्सांतल्यानूय तें मातशें गरमूच उदक येता. म्हटलें नाका आतां कित्याक बिलां वाडोवया तें गिजर बीन मारून. जें नॉर्मल उदक येता न्हू आमचें PWDचें तेंच उदक न्हावया. सो फ्रेशन अप बीन जातकूच मागीर म्हटलें कितें तरी आतां जेवपाचो बेत करूंकूच जाय बिकॉज 2 सुमार घोव येतलो. म्हणून कितें केलें, हाफ निरफणस आसलो तेजी न्हू बऱ्या भशेन न्हू कापां करून घेतलीं. एंड निरफणसाचीं कापां आमकां, म्हाकाच न्हू कितलेशे आमच्या गोंयकारांक इतली लायक आसा. आनी बरें मीठ मसालो बीन लावन दवरलें आनी बरे भशेन फ्राय करून घेतली. आयज सिंपलशें जेवण आसलें, वटण्याचो रोस करपाचो आसलो, कापां आसलीं आनी शीत आसलें. भाजी सकाळची न्हू सिरियसली तुमकां सांगू काबार जाली चपाती बरोबर खावन बीन. आनी तोंडाक कांय नासलें, म्हटलें हेंच कितें तरी करया अशें, कापां बीन भाजया, लोणचें पापड घेवया आनी आयचो दीस मातसो बरे भशेन वायंड अप करया. सो चून बीन भाजून घेतलेलें हांवें आनी तुमी पळोवंक शकता मिक्सरान बीन फील केलें आनी ग्रायंड करून घेतलें. वटाण्याच्या रोसा वयल्यान म्हाका एक म्हाजो सबस्क्रायबर आसा तेणें कमेंटूय केल्लें. बट येस म्हाका लज दिसना, म्हाका कांयच दिसना. आमच्या महाराष्ट्रान एंड गोवान हें न्हू कॉमन, ही जी आसा पळय ती कॉमन डीश आसा, कॉमन ग्रेवी आसा जी आमच्या घराघरांनी जातातूच. आनी जेन्ना हितून तितल्या भाशेचो लायक गरम मसालो पडटकूच आनी वटाणे जेन्ना बरे भशेन शिजता आनी मातशें फुट्टा न्हू, तो रोस शिताभर जेवपाक इतलो बरो लागता. आनी हेज्या बरोबर कॉम्बिनेशन जर तर आमकां सुकें खारें मेळ्ळें ना जाल्यार बटाट्याची कापां फ्राय मेळ्ळी न्हू, आमचें जेवण लायक नॅक्स्ट लेवलीचेंच आसता. अशें आमच्या भुरगेपणानूय आमकां लायक आसता कॉम्बिनेशन. आनी म्हाका तर आतां हे एजीन देखून लायक जाता. इवन आय हॅव क्रॉस्ड 30 बट स्टील आय लायक दीस. सो आयचो रुटीन सपोज म्हाजो लायक जालो देन प्लीज लायक करा. आनी जे तुमी डेली पळयता आनी आजुनूय सबस्क्रायब करूंक ना देन आय एम रिक्वेस्टिंग यू ऑल की सबस्क्रायब करा. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.